प्रितीच्या बाबणी न्हू तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसतो म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 14वो इसवो वोडसो ते 14 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 14:6-14. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचोना बोगोर म्हजे वरवी. तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाचीय ओळख तुमकां आसतो आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखता आनी तुमी ताका देखता. फिलिपान ताका म्हणले, सोमिया आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका पुर्तीपाल केलो, फिलीप इतलो वेळ तुमचे सांगाती आसा आनी अजून तुमी म्हाका वळखूंक ना. जी कोण म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात. तर आमकां बाप दाखय कशें तुज्यान कशें म्हणू येता. हांव बापा सोय आसा आनी बाप म्हजे सोय आसा म्हूण तुका भावार्थना. जे कितें हांव तुमकां सांगता तें हांव म्हजेच पुस्तकी उलयना, पूण म्हजे सोवे आसा तो बाप आपलो पुरतो बरीत आसा. म्हजेर भावार दवरा, हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा. कर्तुत्वाक लागून तरी भावार दवरा. खरेंच हांव तुमकां सोद देसा, जी कोण म्हजेर भावार दवर ती हांव करतां ती कर्तुत्वां पुणूय करतली, पूण तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतली, कित्याक हांव बापाशी. तुमी म्हज्या नांवान मागशात इतलें हांव आनी कशी पुता सोवे बापा महिमा करतली. तुमी कितेंय म्हजे नावी प्रितीच्या बाबणीन आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी आयज ह्या 12वी वडीर आमी नियाळ करुया. जेजू कितें म्हणटा आयज 12वी वडीन, खरेंच हांव तुमकां सत्तें सांगतां, जी कोण म्हजेर बावार दवरतात ती हांव कोत्तां ती कोतुवां आपुणूय कोत्तलीन, आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुवां करतलीन, कित्याक हांव बापाशी वेता. आयज भाव भयणी न्हू जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता, तो सांगूंक सोदता कोण एक बावार्थी आनी कोण जावन आसा एक ऑन बावार्थी. उत्तून म्हणटा जेजू आयज 12वी वडीन आमकां सांगूंक सोदता कोण जावन आसा एक बावार्थी आनी कोण जावन आसा एक ऑन बावार्थी. तो म्हणटा, खरेंच हांव तुमकां सत्तें सांगता, जी कोण म्हजेर बावार दवरतात ती हांव कोत्तां ती कोतुवां आपुणूय कोत्तलीन. आयज भाव भयणीनो ह्या उतराचेर आमी खेरीत भाशेन नियाळ करीत जाल्या, आमच्यान आमकांच विचारूया हो प्रश्न, खरेपणी आमी जेजूचेर बावार दवरता? खरेपणी जें जेजून सांगलां आमकां आपल्या उतरान तें आमी कोत्ता? भावार दवरपाचें म्हणजे कितें? भावार दवरपाचें म्हणजे जें हांव कितें आयकतां ताजेर हांव एक एक्शन कोत्तां, हो म्हणजे हांव तें फकत आयकना पूण तें उतर हांव कोत्ता. समजा कोण म्हजे कडेन येयलो आनी म्हणलो घरान म्हज्या येयलो आनी म्हणलो तूं घरांतलो भायर सर मातसो उजो लागल्या फाटल्यान, आमी तें उतर आयकून भायर वेतले हांव, कित्याक आमकां नाका आमी आमचे आमचो आमचो जीव पिड्यार जावपाक. आमी कित्याक तें कशें कित्याक केलें, कित्याक तें उतर आयकून आमी एक एक एक्शन घेतलें, म्हणजे आमी बसोंक ना पूण आमी भायर गेले हांव कित्याक तें उतर आयकून. तेच भाशेन जेन्ना आमी म्हणटा आमी जेजूचेर बावार दवरता, हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ की खरेपणी जेन्ना आमी जेजूचें उतर आयकता ताजेर आमी फकत आमी जेका कानान आयकून दुसऱ्या कानान सोडना,
पूण तें उतर आमी पाळटा. जेजून आमकां आपल्या उतरान कितें सांगलां, ताणें सांगलां जो कोण म्हजेर बाबड दवरता तो एकामेकाक बक्षितलो. कोण आमकां आड येत जाल्यार, कोण आमकां दुखयत जाल्यार आमी तांकां बक्षितल्या. पूण कितले पाटी भाव भयण जेजून आमकां सांगलां वय सांगला पासून आमी ते आमी दुसऱ्यांक बक्षिना. आमी खरेपणी जेजूचेर बावड दवरता काय? मागणें केलें, देवस्पण केलें, तेर्स केलें, मिसाक गेलीं, सगलें केलें, पूण आमी खरेपणी जेजूच्या उतराचेर बावड दवरूंक ना. तें उतर आमी पाळूंक ना. आमी खरेपणी जेजूचेर बावड दवरूंक ना. आनी जो कोण जेजूचेर बावड दवरता, जेजू आयज आमकां सांगता तो म्हणटा ती हांव कोत्ता ती कोतुवा आपुणूय करतली. बाबूण ताजे फुडें तो आनी कितें सांगता? आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुवां कोत्तेलीन, कित्याक हांव बापाशी वेता. भाव भयणीनो, आमी जेजू परस श्रेश्ठ कर्तुवां करूंक जाय जाल्यार पयलीं आमी कर्तुवां करया जी ताणें केलीं. ताणें भेऱ्यांक कान दिले, दोळ्यांक कुड्ड्यांक दोळे दिले, थोंट्यांक उबे रावपाक दिले, मिलाग्री केल्यो. आनी भाव भयणीनो, जेजूच्या नांवान आमच्यांनी कर्तुवां करूंक जाता. आनी ताजे परस श्रेश्ठ कर्तुवां म्हणचे कितें? जेन्ना आमी जेजूचेर बावड दवरता, देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता. आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्यान आतां देवाचें उतर परगट करूंक जाता. आनी अन बावडत्यांक जेजूच्या राजान आमंत्रण दिवंक जाता. जे भाशेन जेजून कितें केलें आमचे पासून खुर्सार, ताणें आपलें रगत वारयलें, ताणें आपलें रगत वारोवन तो आमचे पासून मेलो. तीन दिसा उपरांत तो पुनोत जेवन जालो. आतां तो सर्गीच्या बापाच्या उजव्याक बसला. ही बरी खबर आमी दुसऱ्यांक दिवया पवित्र आत्म्याच्या आदारान. जेन्ना आमी तांकां ही खबर सांगता, त्यो तांकां आपलो पवित्र आत्मो दिता. आनी ती आतां जेजूच्या राजान एक देवाची भुरगीं जातात. तर आयज भाव भयणीनो, आमी जेजूच्या उतराचेर बावार दवरुया, ताच्या उतराचेर आमी धीर दिवया. आमी तें उतर फकत एका कानान आयकून दुसऱ्या कानान सोडपाचे सुवातेक आमी तें उतर पाडुया. दीस पडटा जिवितान आमी हे सासणीक जिवीत हे असंबंद देवाशी घोट करुया. तर तेन्नाच की आमच्यान खरेपणी ही बारावी वडीन जे जेजून सांगला, खरेंच हांव तुमकां सत तें सांगता, जी कोण म्हजेर बाबत दवरतात ती हांव कोत्ता ती कोतुवां आपुणूय कोत्तेलीन, आनी ताजे परस श्रेश्ठ कोतुवां कोत्तेलीन, कित्याक हांव बापाशी वेतां. तो बापाच्या उजव्याक बसता, तो आमचे पासून विनोती कोत्ता. तर आमी आमचे कडेन सुर्गीच्या बाबा कडेन आमचो जेजू थंयसर विनोती कोत्ता जाल्यार आमी ताज्या उतराचेर बावड दवरुया, तें उतर पाडुया. आनी दिसपट्ट्या जिवितान दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आयज सावन आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.